हन्नी हंगे उचे नक्क म्हण सांगिले कसले म्हणून हरतदयनी अब्बा कसलेक म्हण निमगिल्यार सांगील समेत ना हंगा मोल उणे नाही अशी तार मायमी गेलोट आसता ती म्हाका घेवन दिवनू दिता घेवन दिनी जाल्यार रे हांव तिका घेवन दिव तशी करता मो इतलें प्रगुत असलें री हाणे नक्का ती नक्का थंय मात्र खाव नाका तुक्क दावक जाल्यार री वासना लांगडींत खा म्हणलीं ती हांवें गट्टी निर्धार केलेले हांगा खावचें नज म्हणून जाल्यार तार मयेन घेवन दितना नाका म्हणचे कशी जाल्यार हिची तोंडा उतराक नाका नाका म्हणलें जाल्यार ताजे पुरंबळो एक न्ही 4 प्लेट खावचे तशें केल्ले म्हाका कसन आलोचन करतस गो सावित्री आज हांवेंच दूड दिल म्हणवें ये करचें पडलें रे हाँ होई तार माये हांव केन्ना हांगयलां रे तुवें दूड दिवचें नाका नाका म्हळ्ळें तशी पोटभोन खावयलेलें तुगेलें हें प्ररूण हांव केन्ना तीरसूच की प्रति एकाक पुत्तालांनी सुन्नेल हात रक्का आसील म्हाका आज घेवन दिवचे लेवेला खाल्लेलें कोण तूं आनी तुगेल बमणा न्ही गो तुमी तितले म्हाका उपकार करतना हांवें चूर कृतज्ञते रुपारी हें घेवन दिलां कसन जाता गो मारे ती एका गांवन तुल नवे आमी यो देवा तूं करचें पडलें रे आनी एक पण तशें उरलें पळय 2 पेट्टो घाल्ले हांव म्हाका तुगेल वे तितले प्रितेस गो अब्बा तार मये इतलें सांगलें नवें म्हाका भारी खुशी जालें आनी केन्नाय हांव तूं कसने घेवन दिलें रे नाका म्हण सांगना अब्बा पुरा घेता हांव मस्त जन्मात पुण्य केल्या तुगेल तसल माय मेळच्याक तुवें पुण्य केल्या हांवें पुण्य केल्या गो यो घरा वचा हो हाँ आमगेल आंगडीन पुरा नमनेचे हाँ येत अयो सत्येंद्र कस्तुरी आनी कोण की पुरा येता सती तार मये आता त्यांनी आमकां पळयल म्हळ्यार दोग जाणांक बली सोडयता ती आमी आता तेकड वच्ची तशी ना कसो करुया अयो मिगेल बहुत येतास मारे ती तेकड वच्चा काही जायना अशान वाट येना एक काम करुया ओ ते निप्पन रावया आमी आत्ता मी दिसनात की म्हणून न्ही ग दिसता ती तार मये आमी आनी मागशी वचा खंय पण वाट म्हणल्यार तशी हगूर वचून सोडया मात्र चिके फास्ट चमकू का तुवें दायत गो मारे ती मिगेल पुत्ताक हांव हंगेत म्हणू कळ्ळें म्हळ्यार कांय ना मागीर वचा तुमकां कसं फरक दावका आशिल्लें सत्य सांग ना हांव आयकलेल विशय बद्दावे तावळ तुका हेंच निमगीतस कसन विशय म्हूण सांगना तूं गांव पुरा भोंवतालो 1000 विशय आयकून आसता पण तूं खंयचे म्हूण म्हाका कशी कळटा रे इतले पुरा हडोड उलयत मू म्हाका हेच्यान 1000 निमगीता ती व्हड घराणे चाल्लो थंय हांगा कुली कामां वता मू म्हूण हांव तशी तूं केन्ना पण विचार केला वे व्हड घराणे चम्मी हांगा हांव जेवणी म्हळ्यार कोके काही गती ना व्हड घराण म्हूण कच्चोंग घेता मू एक पंतपुणी तूं जबाबदारीन तूं संसार निभायसिल्ला की सान आसतना पोट्टा बुकेंत आमी कितले बोमान घेवन रडचे आशिल्ले मागीर म्हाका बुद्धी येता आशिल्ली म्हण की हांव कसन करूं येता म्हूण आलोचन कोरून कडेर हें कामां देंविल्लें नवें हाका तुमी नवें कारण सिकोच कालरी समज सिकेलेल जाल्यार आज हांव कुली कामां वचका आशिल्ल वे हांव जेवण हाडूं हांगा कसं की एक जेवणाक एक वाट धरला ता अशी उलयता नवें नाका मारया तूं कसने उलयल म्हळ्यार वपास पुडली कालाक वता त्या परत समकोचें जायना तूं उल्लोच सोडना म्हाका समकोरूं जायना नाका सोडी हांव पेंटा भायर सरलो एक घडी भोंवन येता हांव
अशी पुरा उरलेल कोडले हांव सोडतल न्ही येना सांग खंयचे व्यवहार करतस म्हूण सांग हांव इतले गट्टी जावन कसलेच निमगितस म्हळ्यार पूर दुखून आज इतें तूं खंयचेच व्यवहार केल्ले री तांतू मोस अस्त विना न्याय जावन आसना येदोळ ते हांव तांगेला पुरा असेलेल पूतू म्हणून सांगून घेवन पूर धरले आतां आनी ते आयकून घेवचें हांव रेडी ना आतां पळय म्हाका मिगेलेच एक गुर्त सांग हांव एक चांगू म्हणून घेतला आनी ताका एक दक्की हाणक तूं काळी चुक्की घाल नाका हो हाण उल्लोच पडले रे हांव कोणाले बोड बेतून दुट्ट संपादन कोण हाडला की म्हण लेखा अब्बा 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 पूत वे तूं ना तूं म्हाका गोतनाशी खंयची व्यवहार करतस जन पुरा गुसगुसू पिसू म्हण उलयतस ती कसन कितें म्हण म्हाका समज गोतना पळय ते कसने मोसाचे जाल दावन तूं बुडचें अशी आसिल्यांके बुड्डून आमगेल घर कसने कुत्तो हाडल्यार मात्र हांव आन म्हूण पळयन अशी तुका घरातून भायर घालता हो इत्ताजी भारी भारी उलयता हे मिगेल घर हे घरातून म्हाका भायर घालतवे तूंची भायर उसळता हांव घरान खंय आसता खंय की अप्रुपायक घरा येता घरा आयल्यार हेन मन कर आसता अम्मा नी नंदिनी खंय नंदिनी तिगेल फ्रेंडाल घरा म्हूण चमकल्या तुगेल अम्मा तार मेलोटो वॉकिंगा गेल्या वॉकिंगानी तिंगोटो कोण येता ती हो हे ऐकल्या तू आणि वैकुंठ मामू बारी फ्रेंड खंय तार मायनी अम्मा बारी बारी दोस्ती खंय मू कसन समाचारो तांगे लगदा कसने व्यवहार करतसत की हा तशी कसने दल म्हळ्यार मात्र सत्य ना तुकने म्हाकाय बली घालता हांव काय सुब्रायणाका मिगेलोट्टो यो भोव म्हण सांगानी तांणी जावनूच आमगेलोट्टो फ्रेंडशीप केलेले भोंवतास ती आनी खंय पुणी पानीपुरी मसालपुरी खाता ती सोडल्यार विंगड कसने बिझनेस ना रे हांव अंतू तुका एक पैसेक नमगना ना कसन की व्यवहार चलयतस गांवतूल पुरा मिगेलाक सांगना ती ते नट्टी गेल तेन्ना बायल मनश्यो दादल मनश्यो पुरा गुसगुसू उलयतना तुगेल नांव एकतवळी ऐकत पड म्हाका कसन म्हळ्यार कोणें तोंड सोडता ना ती कसने पुणी कंटक हाडचे विशय जावका मागीरच तुका कसन जाय की कोण गे रे हांव कसने करना ना गांवतुल्यान तुमकां कसने केल्ले रे हांव मात ताका एंट्री जायना हा अनेक विषय निमगुका म्हणसिली पाप ते वनमालका हप्पो लोडी कोर्ण न्याय रीती जीवन कोणगेनस तिगेल वैरी माट मंत्राचे कसे की पुरा अपप्रचार केला खंय नव्हे तुम्ही ना रे मारया तसल कसने हांव कर न्ही रे खंय जाल्यार प्रमाण करता आणि ती पौर्णिमा अम्माल नाव सांगली खंय मू हे कशी अय्यो रामा ती पौर्णिम खंयची मनीस म्हूण गोतना हांवें तुका हांगेल तांगेल हांकां सांगचे आनी फायदे घेवचे तिगेल उतर कोण रे नमगना ती पौर्णिमा कलवैरी तू अशी येत्र सांगता भितरी अम्मा ती भारी दोस्ती म्हाका गोतना हांवें दोगांय भायर बसून पट्टांक मारतात मू बाय मनीस म्हळ्यार मागीर उरले नशी असतात रे मारया तांगेल कसन की कष्ट सूख सांगून घेता ती ताका आमी दादल मनशान कसले रिच्चे सांग हो तशी म्हळ्यार अम्मान तिगेला कसन की सांगला तशी जावन तिगेन अम्माल नाव सांगला कसन की असका सोडी कसने दवो ती पोलीस येईल खे बा येवन पुरा समकेल खे ಒಟ್ಟು ಪೂರ್ಣಿಮಕ್ಕಲೆ ಚೂಕಿ ಮಣ್ಣು ಸಕ್ಕಳ ಗಾಮಕ್ಕೆ ಕಳ್ಳಿ ಖೈ ವಾಪಸ್ ಸಂಗಲ್ ವ್ಯಾರ್ सूरदल्ला खै ओ इवे सही मो आणि कसं तू मिगे लागलडा कैला हां देवलदेन तू त्या पुरा समस्ये परिहार दल्ले त्या सोडी तुगेल कहाणी कसं म्हूण सांग अना त्या कसं म्हूण करेक्ट सांग न्याय रीतीत संपादन जाल्यार हांवें तुका सपोर्ट करतना हांवें जाय जाल्यार तुका लोट्ट तेंचे व्यवहार करता जाल्यार मोसाचे व्यवहार जाल्यार
आत्ताची सोड सोडी कोण कोणा दिवचस की न्याय देवन तांकां दिवन सोडना दुसऱ्यांक मोस कोर न्हू तांगेल दोळे उदकान तूं आमी सीत सिजोन खंयच्या दायना ना देव आमकां चांग करना कोणाक जाल्यार मोस करूं येता तुगेर भितर आशिल्ल्या अंतरात्माक मोस करूं जायना पळयतले देव आसना आज ही मोस केलेले जीवन सुख म्हण दिसता पुरो फायत्यांची आमकां कश्ट जावन परिणाम जातना मागीर तूं अनभवसूच न्ही अशी अम्मा हांव नंदिनी पुरा अनभवसूका नंदिनी पळय हरडिके वाडल्या असल कसने विशय एकले देखून एकले कळ्ळी म्हळ्यार सोयरीक मेळचे कश्ट जातना राब बैरे तुगेल नीती पाठ हांव हे पळयतस आत रबयता आनेगडे रबयता म्हळ्यार नॉन स्टॉप बस शी वटा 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 सांगतस पळय लास्ट सांगतस हांव खंयचे व्यवहारू कोणा लगीं करतना केलो जन तांणी जावन तांगेले कश्ट मिगेले सांगून घेता ती ताका कसनेपणी परिहार करचे जाता की पळयता तितले सोडल्यार हांव कसने करतना कळ्ळें तूं इतलें निमगेल्यार तोंड सोडना म्हळ्यार तूं सांगचेनच म्हणून गट्टी निर्धार केला असो देव एक पंत बरयल्लो आनीक पंत बरें ना कसन दवका की दवो मागीर अनभवसूचें आसता न्हय तेतना हांव उलयतां आता तूं उठोन वच की हांव वच्चें सांग हांगा बैसना तूं हांगा बैस तूं काम आनी तूं कसने करना कडे पक्ष घरांत पुणी बैस हांव जोड हाडटां हा म्हाका अशी घरा बसकोलो न्हू कळे रे हंगसून शीत घालच्याक वे हांव तुका हांगसिले रे हे 4 वण्टी भितरी तूं आतां दुसऱ्यांक मोस केले रे सगळे गांवांत तूं आमगेल मान मर्याद वत मो तुगेल अन्नल वेरी इतले नंबीक ना रे मारया तसल काम हांव कसने कर नी रे तांणी जावन मुगेला कसने व्यवहार करता म्हणा तेन्ना व्यवहार केला ना म्हणा मोसन तूं हांव कोणाक कर नी रे मारया हॅलो हांव विनायक हां कसन सांगता सत्य ना होय वे आईल सत्यना अत्युत्ता वय म्हाका अनमा नाशिल्ले तोंड सोडणी जाल्यार हांव कसो करचें अत्तेता कोणाल फोन येवन नाशा पुरो निमगिलरी तोंड सोवणी मान आशिल्ले प्रमाण मो मिगेले विशय की यो देवा हांव चिरकून पडता की म्हणून यो कसं करचें तुम्ही कोणे आमगेल विनायक की मिगेल बग्गी तेव्हा मिगेल बैलेल बग्गी सांगला की ना नवे तुम्ही तश कर ना ती म्हाकोतस जाल्यार आतां म्हाका भारी भंय करतस कसं करचें मुखारी म्हणो वय मस्त जनाक म्हाका पळयल्यार जायना म्हाकोतस जाल्यार कसं करचें चुकी कोण जाल्ला हांवें पळोवया कसं जात म्हूण पळोवया नवे तुम्ही मात्र लाईक शेअर सबस्क्राईब करून आमकां मस्त व्हिडिओ घालच्याक सपोर्ट कर का प्लीज